जीएमआरा कडेन रेव्हेन्यू शेरिंगाची सुरवात डिसेंबर 2024 सावन सरकाराचो निर्णय. सुप्रीम कोर्टात याचिका कोविडाक लागून कळाव. विरोधकांचो खंय बेठोच बोवाळ. मुख्यमंत्री म्हणटा लुकसाण ना. पावसाळी अधिवेशन 21 दिसांचे. 15 जुलय सावन सत्र. 40 वर्सां हुमकळिल्लो ओसीआयचो इशू तडीक लायलो बीजेपी सरकारान. मुख्यमंत्री म्हणटा विरोधक फक्त उलोवपूच. दक्षिणेचो सीट पडलो धर्मीक व्यासपीठाक लागूनच. आमदार फळदेसाय ठाम. माविन म्हणटा एकचार राखचो, आत्मपरीक्षण करात. सुदीन म्हणटा धर्मगुरूंचेर नाका. गिरीशाची कागाळ. म्हादय रानां संरक्षीत वाठारांत रावतल्यांचे हक्क दावे 24 जुलया आदीं क्लियर करपाचे सरकाराचे हायकोर्टाक उतर. व्याघ्र वाठारा विशीं कोर्टाची ऑर्द चालीक लावन हालचाली. पणजी स्मार्ट सिटीच्या रस्त्यांच्या कामांक वेळ वाडोवन दिवचो. कंपनी हायकोर्टांत 30 जून मेरेन मागलो प्रास. सुनावणी 18 जुनाक. मुख्यमंत्री म्हणटा आदी कामां मागीर कारवाय. पालकांक +92 कोड आशिल्ले फेक फोन कॉल. मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना. पयशे मागल्यार दिवचे न्ही. सायबर सेलाची नजर. कॉलांक रिस्पॉन्स दिवचो न्ही म्हणून उलो. आनी जम्मूत एकार एक आतंकवादी हल्ले. सगळे कावंटर टेररिझम उपाय चालीक लायात. उंचेले बसकेत सुरक्षेचो नियाळ घेवन प्रधानमंत्र्याचो आदेश. एनएसए दोवालाक मुजतवाढ.